आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। राज्यांतल्या मालकी नाशिल्ल्या मीन डंपांची पावणी फुडल्या 15 दिसां भितर सरकार करतले अशी माहिती मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिल्या। गोंयांत अश्यो 30 मिनाच्यो डंप आशिल्ल्यो सुवाती मीन खात्यान सोदून काडल्या। ह्या मिनाच्या पावणेंतल्यान सरकाराक 400-500 कोटीचो महसूल मेळटलो अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां। ते मंत्रिमंडळाच्या बसके उपरांत मंत्रालयान घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत उलयताले। हे भायर मायनींग डंप ऑक्शन पॉलिसींत लेगीत कांय बदल करपाचो निर्णय सरकारान मंत्रिमंडळाच्या बसकेन घेतला अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या। खोर्ले मुळाव्या भलायकी केंद्राची 350 चौखण मीटर जमीन केंद्रीय भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्रालयाक मॉडर्न रिसर्च हेल्थ युनिट उबारपाक दिल्या। तशेंच ईएसआय हॉस्पिटलांत 30 जाणांक कंत्राटी पद्दतींचेर नोकर भरती करपाक मान्यताय दिल्या अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी ह्या पत्रकार परिशदे दरम्यान दिल्या। नोकरी दिवपाचो घोटाळो, सुवातेचो घोटाळो वा पयशांचो घोटाळो करपी मनशा आड खर कारवाय जातलीच। ह्या बाबतींत कारवाय करतना पुलिसांचेर कसलेंच चेपण येवचें ना। जाणें गुन्यांव केला ताका मात सुटका ना अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां। उद्देगीक उदरगत महामंडळान उद्देगां खातीर ओपन पोर्टल सुरू केला। राज्यांतल्या उद्देगांनी 1 जानेर 2025 पयलीं पोर्टला खातीर जाय आशिल्ली म्हायती दिवची। अशें करूंक ना जाल्यार ऑनलायन सेवा मेळची ना अशें महामंडळाचे अध्यक्ष आमदार अलेक्स राजिनाल्ड लॉरेन्स हांणी स्पश्ट केलें। शेनवारा पणजेंत जाल्ल्या पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले। हे वेळार उद्देग खात्याचे संचालक प्रवीण अभिषेक हाजीर आशिल्ले। 10 नोव्हेंबराक ओपन पोर्टल सुरू केला। हाचे वरवीं उद्देगांक जाय आशिल्ले वेगवेगळे परवाने आनी हेर सेवा ऑनलायन उपलब्ध आसा। प्लॉटांची पावणी आनी महामंडळान केल्ल्या हेर प्रक्रियांनी पारदर्शकता हाडपा खातीर आमी ऑफलायन पद्दत बंद करून ऑनलायन पद्दत सुरू केल्या। हाचे वरवीं प्रशासकीय हस्तक्षेप उणो करपाचो हो आमचो यत्न आसा। पोर्टला वरवीं म्हायती सगळ्यांक उपलब्ध करून दिल्या अशें रेजिनाल्ड हांणी सांगलें। पूण आतां मेरेन राज्यांतल्या 3060 उद्देगांतल्यान फक्त 1964 उद्देगांनी ह्या पोर्टला खातीर म्हायती दिल्या। तातूंतल्यान फक्त 615 उद्देग ह्या पोर्टलाचेर लायव्ह दिसतात। शेती वाठाराच्या वाडीक ल्हान शेतकारांची भुमिका खूब म्हत्वाची। ह्या ल्हान शेतकारांक सगळ्यो आदार मेळ्ळो जाल्यार तरणाट्यांकूय शेती मळार आकर्शीत करप शक्य आसा। हे ल्हान शेतकारांक तांची उत्पादनां विकपा खातीर खाशेली सुवात मेळोवन दिवपा खातीर शेती खात्यान पावल उबारचें अशी मागणी मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांणी काल केली। केंद्र सरकाराच्या परंपरागत शेती उदरगत येवजणे खाला गोंय शेती खात्यान मडगांवच्या कृशी यार्डान घडोवन हाडिल्ल्या खरेदीदार आनी विक्रेत्यांच्या प्रदर्शनाचें उक्तावण केल्या उपरांत कामत उलयताले। ह्या प्रदर्शनात एकूण 60 स्टॉल्स आसात। तातूंत तांदूळ, भाजीपालो, फळां, नाल्ल, तेल आनी हेर शेती उत्पादनां विक्रेक दवरल्यात। गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्या ल्हान शेतकारांनी ह्या प्रदर्शनात वांटो घेतला। ह्या ल्हान शेतकारांनी आपलें उत्पादन वाडोवपा खातीर यत्न करचे आनी सेंद्रीय शेतीचो त्या खातीर वापर करचो अशें आवाहन कामत हांणी ह्या वेळार केलें। ह्या वेळार उलयतना शेती खात्याचे संचालक संदीप फळदेसाय हांणी गोंयांत शेती मळार चडांत चड उदरगत जावंक लागल्या। शेतकारांच्या जिणेचो दर्जो वाडोवपाक राज्य सरकार कटिबद्ध आसा। देखून गोंयांत शेतकारां खातीर वट्ट 47 येवजण्यो चालीक लायल्यात आनी ताचो फायदो गोंयचे शेतकार घेतात। ह्या येवजण्यांनी 30 राज्य सरकार, 11 केंद्र सरकार आनी 2 केंद्र सरकार अनुदानीत येवजण्यांचो आस्पाव आसा अशें सांगलें। फुडल्या शिक्षणीक वर्सा सावन उजो पालोवपी दळ आपत्ती वेवस्थापन उजो पालोवपाचो ल्हान अभ्यासक्रम सुरू करतले। ह्याच विशयाचेर डिप्लोमा अभ्यासक्रम सुरू करपाचोय सरकार विचार करता अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलें। शुक्रारा नव्यान तयार केल्ल्या फोर्स इमारतीच्या उक्तावण सुवाळ्यात ते उलयताले। संचालक नितीन रायकार, मुखेल सचिव डॉ. व्ही. कंदावेलू, आमदार जेनिफर मॉन्सरात, केदार नायक आनी हेर अधिकारी ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले। हेर राज्यांचे तुळेन गोंयांतल्या उजो पालोवपी दळाच्या मुखेल कार्यालयान बऱ्या दर्जाच्यो जायत्यो सुविधा उपलब्ध आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो।